केशें म्हाका गोंयकार भाव भयणां सगलीं सजमतां सगलीं एकदम बरी आहाय मू हांव एकदम बरो आहा आनी तुमी बरी आसतलीं आनी माडी चलताय आमगेल्यो वेलेंकीन सायबिणीच्यो आनी जायतो लोक गोंय आसा माड्रासा गेला विस्वास आहा मू भावार्थान मागताय थोड्यां बाबड्यां भुरगीं आसनाय भुरग्यां लागोन आंगवण कोताय कोण दिम्यान वयताय आनी जायतो लोक आसता थिंगा आनी तशें गोंया वेलेंकीन सायबिणी आण लोकांनी आपणाय देरां बी दवरल्याय तेकाय लागोन पुजा कोताय आनी 8 तारखेर सप्टेंबराचेर फेस्त जाता तें गांवचो लोक बी एकठांय जायन लादीन येवा कोत्ताय सायबिणी दोळ्यान कोणें चयलो ना पूण जेजूक आवय मू विस्वासान मागताय आनी मागता आसतना आमी परदेसां आसलोले लंडन अमेरिका सगळ्या गल्फान आसलेल्या पासतूय मागाय आनी हांव जाणा आमचे पासत मागाय म्हूण तुमकां सांगो नाका तुम बाबडी मागताय गांवां लादीन देगून जाता ते जाणा तुम आमचे पासत मागताय आनी आमी मागताय कारण आमचो क्रिस्ती धर्म आमची शिकयता आतां एक सांगता बॉम्बे दिल्ली ते सायडी जायतो लोक प्रोटेस्ट कोत्ताय कोर्टान ऑर्डर दिली मू सुण्या व्हरपाची आनी थोडे लोक आहा तो प्रोटेस्ट कोत्ताय सुण्या दोन वत्ताय मू ती रावताय फ्लॅटान आपणागे रुमान जेवण उरलोलें ओन तेंक घालताय पूण हांव कितें केलें तें कोर्टान सारकेलें अशें म्हणटा कारण तुम तेंका एक दीस जेवण घाताय सुकलो बिस्कीट ह्यो व्हरलो जेवण घालताय पूण थोड्यांगे सुणी बेश्टे रस्त्यार आहाय पोटा भुकेन बाबडी चलोन वयता भुरग्यां जावं ट्युशना खूंय वयता आसतना खाताय घास माताय तेदो तूं येताय कोण मुखार सरनाय कितू जाणां गेलीं गांवां पासून सुणी आसताय तीं खाताय ल्हान आसतना म्हाकाय हायल्लो आमगे गांवच्या सुण्यान ती अशें करून थोडी रागिश्ट आसताय इस्कलास येता आसतना आमी तेदो ल्हान आमच्यान कांय करूं जायनासलें पांयां बी घासमां कुडक्या काडले आतां तुमी कोर्ट कितें कोत्ता तेंय तुमकां नाका प्रोटेस्ट कोताय बेश्टे कोण बलात्कार कोताय भुरग्यां किडनॅप कोताय तीं कोण फुडें सरना पूण मनजात हें केलें जाल्यार तुमी सगळीं फुडें येताय थोड्यां भितरूय उडयले पुलिसान वयल्यान तुमी पुलिसांचे एगेन्स्ट वयताय पुलिसान बी कितें केलें तें पळय सारकें केलां तो म्हाका प्रोटेस्ट करपा थिंगा नाक जालोलो सुण्या व्हरे आनी तुमगे घरान दवरे न्हू तुमगे फ्लॅटान दवरे जरी तर तुमचो आडकूड जाता त्या रस्त्यार पळय सुणी आहाय ते तुमी घरां व्हरे घरान दवरे घरां तुमी दवरताय सुणी व्हडली व्हडली सुणी रॉट वायलर कोणानी केस आहाय ती आनी गांवठी रस्त्यार आसताय तें कोन्नाय तुमी एक दीस 2 दीस बिस्कीट घायल मू तुमगे मोगा जालीं नाक जालो न्ही तेश करून गोंयां दिवं कितू आहाय जावं त्या बाजरां थोड्यांगे माजरां गोंयां घरां पोसताय तेंगे माजरां जायत माजर काटाय पेटे थोडी कितें कोताय जायत माजर जाताय मोडटाय न्ही कोणें देरां कोणें बाजरां कोणानी खूंय ऑन सोडटाय मागीर खंयची मनजाती मोग कोताय ती खंय जनवरांचो सांगाय म्हाका कितें कोताय तुमी नाक जालो हे विडियो पळय चोयता तुमगेले न्ही तेजें कितें जाता कितें दाखयताय टिकटॉकाचे विडियो चोयले इंस्टाचे चोयले फेसबुकाचे चोयले आतां मदें ते गाये दुदा लागोन येयलां गाये दूद होकोत खंय गायेगे पेट्यान पिवपाची गायेगे पळपेट जाता त्यान पिवपाची आनी गाये खूंय प्रेग्नेंट कोताय खूंय कारण दुदा लागोन गायेचे अत्याचार कोताय म्हणटाय तुमी थोडे बोवाळे माताय गाये देव म्हणटाय आनी तुमी ते गायांचे अत्याचार कोताय तुमी म्हणटाय तें दूद पिवपा न्ही तें गायेगे पेट्यान पिवपाचें कितें अशें करून कोताय तें म्हाका कांय कोणा तुमगेलें कितें अशें कोताय तें कांय कोणा लोकां बेश्ट करून पातकां घाताय तुमी इतू वर्स जालीं ल्हान भुरगीं आहाय तीं पासून गाये दूद पिवन व्हड जालें जावं ती दही जावं योगर्ट हें सगळें गाये दुदाची जाता
म्हाका कांय कोणा तुमगेलें कितें ह्याच्या जगोटाय म्हूण तेंचे कोण उलयना पूण साद्या मनशान कोणें कितें उलयलें जायत वयताय मारूं वयताय आनी कितें कोताय झगडी झुजां कोताय बरे भाशेन रावाय रे 2 दिसां संवसार रात कोणा मेळटा ती कोणाच्यान सांगूंक जायना कोणाची केसो मरोण येता तें कोणाची केसो तायण येता ती बरें मनजाती म्हणटाय तें मारप ना कांय करप ना बांदून घेयलें वेजिटेबल तुम खाताय ते वेजिटेबलूय खावपा बंद करय वेजिटेबला जीव नासतना तेका ते कोंब येताय फूल येताय फळ जाताय जीव नासतना जाताय तेंकाय जीव आहा न्ही वेजिटेबलूय खावपा बंद करय आंबेय खावपा बंद करय आंब्या म्हूण जीव ना आंब्या जीव नासतना ते कोंब येन फूल येन आंबे जायनाय आं कितें कोताय म्हूण तुमी जाणा फिलिपिना वचोन चोय फिलिपिना हे भाशेन कोताय जनवरां हाय ती आनी कितें ते कॉक्रोची खाताय थिंगा सुणयांकूय खाताय सोरपांकूय खाताय चायनाकूय सगळे कोताय 2 दीस संवसारांत मरे तुमकां काल पळय जल्मा येयलो भुरगें मरे हितू वर्सां शेपाय मरोन गेले मरे तें चलय न्हिलो हांय आनी तुमकां आडकूळ जाली रस्त्याची एक गाय मेळ्ळी ती कितें हावडी गायली आनी विडियो केलो आनी लोकां मुखार बेश्ट लोकां झगड्यांक आयले जायना ते गाये वऱ्यांनी तिका घरान दवर घरां पोश सुणयां हाडटाय तुमी व्हडले रॉट वायलर बेडाचेर न्हिदायताय मनशां मायक पायक न्हिदापा तुमकां बेड आसना त्या कोणाला बेरींग घाताय पूण सुणयां आनी सुण्यां पुसताय तुमी त्या सुण्यान तुमकां जल्माळे म्हण मायनपान जल्माळे म्हूण ते आवय बापाय कोण हॉस्पिटलांत इंत घाताय आलबेरीं पूण सुण्यां घरान दवरताय खंयची तुमगे मनीसपण चोयन काळजा जायती दूख भोगता आनी एकलो जॉन कोस्ता म्हणलो अमेरिका आहा 50 आनी 5 वर्सां बायलेको काजार जाला 2 जाण भुरगीं आहाय ती थिंगा सिटीजनशीप मेळपा जाय बाणालेचो लिब्रामेंती हाडल्या एक तेंपाक गुंडा तो दुसत्यान मेलतो त्या दुसत्यामान ना मारू भोंवपाचो तो येता थिंग मेसेराची नाक जालो गाडी मात कितें उलयता मागीर म्हाकाय रागिलो हांवें गाडी बरयल्यो ताणें मारले म्हाका हांवें मारले गाडयो हेजी पायगी आनी मायगे कितें हायलाय हांव रावपाक 50 आनी 5 वर्सां बायले घेवन आहा तो थिंगा ताका सांगिल्लें गोंय यो एश कर तेश कर सांगता हो 15 वर्सां जालीं मरे गोंया पावलोलो ना अमेरिका सां एक पाटी गोंय येयल्लो हितू पत्तूंच्या मेळना हांव कितू पाटी गोंय वचोन गेलो मरे हेळ नाचिलो जावं मुगे कितें केलें इलेक्शना उबो रावलो एक पयलीं त्या गाडसूनय गोंया येवन म्हजे मुखार उबो रावपाक बाणाले तेगे गांवां वचोन हांवें म्युजिकल शो केलो हो अमेरिका रावन बोळे माता जाणट्या बायलांक घेवन थिंगा आतां विडियो चोय हो विडियो मेळटा तुका आनी हेजे मुखार मागीर हांव न्ही तिगे फोटो घातलो समतो व्हड गास तर तिगे फोटो घातलो म्हाका घालून दिनाका हांवें तुका सांगिल्लें अमेरिका रावन सुण्यां भाशेन बगूं नाका तुका कापोसता ते हा मरे गोंय डिसेंबरा येता मुगे घराक यो गिरदोली कवा तें चांदोर सलसेट गोवा हावज नंबर पासून सांगिल्लें तुका हांवें हावज नंबर 188 बार 190 एनी टायम यो अमेरिका रावन जावंक नाका तुका पळय हांवें मॅसेराचें पळय दिलां न्ही तें पुरो बिलमागे पयशे खाचे वस्तू बिलमा कुस्तार थिंग अमेरिका पावलो हो कळ्ळें मरे हांव सांगूच नासलो बिलमा कुस्तार भीक मागोन तूं अमेरिका गेला तेगे विलमागे पयशे दी पयलीं सद्या जाताय जाल्यार तुकोडे बसलो कोणी न्ही तुम आमचे आटे येताय आनी आमी तुमचे आटे गेले म्हणटरी मागीर आमकां हें कोताय हांव मरे बरेपणान सजमायता आनी मागीर जेन्ना तकली हिरोता न्ही तेन्ना तुमकां मागीर हांव चाबूक दिता कळ्ळें तुका विलमागे 15 लाख आयले ती अंडी अमेरिका तो म्हणटा लाख जोड म्हूण जेवणा हाडा पातिशें रावत आसतलो 15 वर्सां तुकोडे विलमागेले हें हारी करूं जाय न्ही जाल्यार कोट्टीनाक दोळेन मरय कोट्टीनाक दोळेन मरय बेश्टे बॉबीक सांगताय कितें म्हूण कोण जाण तुमी हितू लाख जोटाय तितू लाख जोटाय म्हूण
मिन्नाको हेळकोता सारकें करपा जाय. हांव कोणाचें कुस्तार ना, हांव मुजी कुस्तार हांव. तुम म्हाका सांगताय ते आनी तिगे त्यो धमकी हांव भिता तुका दिला हांवें शाबूक दिला थिंगा. एक तेंपा दुदा गाडी हाडून चोरून बाबा मनीस तूं 18 वर्सां ती तिगे बाणी फोडूंक गेल्या मरे आख्खें फोटो हांव. पूण तुका दडजिऱ्या लागून तिगे फॅमिली बाबडे बेश्टें लजये भोंवोंक नाका. फकत नांव गेलें तुजें जॉन कोस्ता म्हूण. नानू राव तूं आतां मॅसेज घायले ते डिलीट मारतलो पूण हांवें स्क्रीनशॉट मारलें. तुवें घायले तेय मारलें हांवें घायले तेय मारलें स्क्रीनशॉट. आतां तुवें डिलीट दिवंक केल्या कोता येता. चिंतपा जाय कितें उलयता आसतना म्हजे कडेन. हांव बेश्टो कोणाचे वाटी वचना. हांव मुजी कुस्तार हा. म्हगे हातपांयाचे आहा. देवान हातपांय बोलाक दिलो हा आनी आख्खो संवसार लोक म्हगे मोगा भाव भयणाय म्हाका मान दिताय. हांव ती जाणाय. हांव सदांच सोत उलयता. म्हाका फोट केन्ना उलयना. कितल्या जाणांन म्हाका तियात्रां व्हिडिओ धाडय. आपणांगे हेजी हें कर रे एड कर रे आपणांगे हेजी एड कर रे म्हूण भीक मागताय. तिगे जायत लोक व्हिडिओ चोयता म्हूण. आमगे कांतर येता ते तुमी कितू देखून शेअर कोताय तियात्रीस. आमगे कांतार एकूय शेअर कोनाय मरे तुमी. जाल्यार तुमगे तियात्रांचे हांव व्हिडिओ कित्याक कोतलो. जो कोण म्हाका मान दिता म्हाका लायक जाता आमकांय रिस्पेक्ट कोता त्याच मनशाचे उलयता त्याच मनशाचे हांव व्हिडिओ कोतलो. त्याच तियात्राचो एड कोतलो. तुमगे प्रोफायला एकूय मुगे कांतार शेअर ना एक व्हिडिओ शेअर ना. तुमकां जाय ते तोणा आमची गरज पडटा. तुमकां आमचे पांयको धांवन येताय. तुवें म्हाका आदार केले हांव तुका आदार कोत न्ही. बेस्ट हांव तुका कितें आदार कोतलो. मिनीन बादशाह बादशाह मुळ जायना. ते तोंडा वयली उतरां आपणा फायदे आपणांगे चॅनल आपणांगेलो हें चलोवपा ओडग आसता. हांवें केन्ना तुमकां सांगिल्लें ना मुंगे हेजे तुमी एड कोराय म्हूण. हांव चोयता तुमी जायन करपा जाय. जाय लोक तियात्रा भावयताय तुम आपयताय म्हूण तुमकां हेल्प करपाक. पूण तेचे ऑडियन्सांगे तेचे लोकांगे भुरगीं ल्हान ल्हान कांतरां म्हणटाय युट्यूबार जावं ना खूंय तुम तेंगे कांतरां केन्ना शेअर कोनाय. म्हणजे तुम आपूण प्रोफेशनल म्हूण सोजमोताय आनी ती भुरगे कचरेस म्हूण सोजमोताय. पूण म्हजे मुखार सगळीं प्रोफेशनलां. ते ल्हान भुरगीं जावं ना व्हडलीं जावं आमी जरी तर तेका शेअर कोन्न आख्ख्या संवसारा मुखार पावयनाय जाल्यार ते भुरगे उमेद खंयची येतली सांगाय म्हाका. खंयची उमेद येतली. तुमीनूय हेल्प करपा जाय न्हू. मागीर तुमकां अशें करून उलयल्यार तुमकां राग मारता वायट दिसता तुमकां. जे मनशे हांव वळखना जे भुरग्या पासून हांव वळखना त्या भुरग्यागे पासून कांतरां हांव शेअर करता तुमकां चोयलें. कारण भुरग्यांक उमेद दिवपा जाय. तियात्रां मोग दाखोवपा जाय. आनी तेका मागीर ते व्यूज चोयन हांव जायतो लोक आपणा सपोर्ट करता आपणा हें कोता म्हूण तेका आनी मज्जा येता. मागीर ते मुखार आनी मागीर आनी कांतरांय काडटा. पूण तुमी तेसो मनशा आदार दिनाय. मागीर तुमकां रडो येता आपणाचें कितें उलयलें जाल्यार. हांव सोंपेपणी कोणाचेरूय उलयना. आतां दिगांबर कामती जाय गाळी मारताले देव तो देवाको उलयता आनी कितें म्हूण. आनी तोच लोक आतां तो मिनिस्टर जालो म्हूण लोक तेका सपोर्ट करता. तुमी तें गाळी मारताय आनी तुमी तेका सपोर्ट करताय. तेणें सगळे गांठयान बोल्लो आहाय मरे मोती दोंगरारी. तो व्हडलो मरे चोर दिगांबर कामत. म्हणजे तेका मिनिस्ट्री मेळ जाल्यार तेका सपोर्ट करया ना जाल्यार ते गाळी मारया. तुमी दोन सायडीन धांवताय हांव दोन सायडीन धांवना. आनी एक व्हिडिओ चोयला गोंया न्यूज तो म्हापसा खंयच्या ते खबर ना 10 रुपया खूंय 10 रुपया 5 नाल्ल म्हणजे 2 रुपयान एक कोणी तरी बाबड्यान दिलो आसतलो. पूण म्हगे हिशोबान तें रोंग अशें.
तेणें केलां आसतलें, तो बाबडो हिंदू आसतलो, तेणें गणेशा लागून गणपती लागून केलां आसतलें, म्हणजे तेंक बाबड्या मारग्या नाल्ल घेवच्या नाकाय. पूण हींत कोण फायदो काड मागीर? ते चडूच वयतले. हितू ते हॉटेलकार आहाय ते, रेस्टॉरंट बार आहाय ते, पयशेकार आहाय ते वयताय मागीर. ते आपणागे मनशां धाडटाय नाल्ल घेवच्या सवाय भितर. पूण हे मागीर ते हिंदू बाबड्या पावनाय. पूण भलते मनीस फायदो काडटा. अशें करून 10 रुपयान 5 नाल्ल दिले जाल्यार 40 रुपयान 50 रुपयान नाल्ल आहा तो, 10 रुपयांचे 5 नाल्ल दिले जाल्यार तितू ते मनीस वयताय आनी ते मागीर येवन आपणागे हेजे बिजनस कोताय. असो जालो हा. आपूण एक कसली वस्त ही कितें जाणा ती रेट दिवूय नाय, ती रेट सारकी भांगरा रेट लायताय. हें जाण जावपा जाय तुमचो सगळ्यांक. आजकाल हुंकोट कांय जायना, कसलें जायना, सगळें पयशांची. कोणा भायर वताय जाल्यार पयशांची, कोणाय कसलें ऑफिसांतू काम जावपा जाल्यार तेंय पयशे, सगळे कडेन पयशे. हुंकोट कांय जायना काम, हुंकोट जाता काम. आमी वोट कोताय ते हुंकोट जाता. आमी आमगे वोटाक पयशे दिनाय, पयशे घेयनाय. कोण पोटा झाडां आहाय ते, सोऱ्या नेट आहाय ते, सोर पिवपा आहाय ते घेताय. पूण आमी केन्ना कोणाक 1 रुपया घेवन वोट केलो ना, सदां हुंकोट. पूण जे कोण पयशे घेवन वोट मारलो आहाय न्ही, त्या मिनिस्टरांगे देरां पयलीं आसता लेंबड्या. पूण आमी आसनाय, हांवांनी थंय वोट केलो मनीस केन्ना वचनाय तेंगे देरां. आनी आमगे काम जायय नाय. आनी आमकां ते सुवास नाका. आमकां कोश्ट कोन्न खावपा संवय आहा. ना जाल्यार मागपी आमी, मागोन खावपी. पूण चोरून कोश्ट करून खातले, चोरून खावपा न्हय, केन्नाय मागोन खातले. आनी ह्या संवसारांनी आमगेल्या बरें कोता न्ही, दुसऱ्यांक पासत वावुरता न्ही, तेका लोक केन्ना सपोर्ट कोनाय, केन्ना कोनाय. मेहनत कोत्ता तेका, उलयतले जायते पूण सपोर्ट करपा न्हय. कोण फटयता लोकांक, नागयता, चोदता म्हूण न्ही, तेका सपोर्ट कोताय लोक. नाजाल्यार हे मिनिस्टर देखून जाले तेंचे कितू केस नाय आसतल्यो. आं, केस इस्मागलिंगाच्यो, भाटाच्यो, चोन खावपाच्यो. आनी तेका लोक मागीर वोट कोन्न निवडाय नाटा. आनी आमी तेंचे उलोवपाक गेल्यार थोडे कोण तेका सपोर्ट कोताय ते आमचे बेजार जाताय, गाळी मारताय आमकां. पूण तुमी गाळी मारली म्हूण ते आमकां लागताय, तुमगे तोंड तें वो आतां तेजे बरयलें गायलें. आमी तेंका कॅर कोनाय, आमी इग्नोर कोताय तेंकां. आमगे व्हिडियो काडप म्हळ्यार एक व्हडलें हत्यार, तुमची काळजां लागत तेशें कोन्न. आमगे उलोवप तुमच्या काळजां लागप, तुमगे न्हिदपेडा जावप. म्हाका हे जायते गोंयकारांनी जावं लंडन, गोंयां, गल्फाक, अमेरिका, सगळ्या स्कॉटलँड, जर्मनी, नेदरलँड आनी हुंच कंट्री, न्यूझीलंड, श्रीलंका, आख्ख्या संवसारा म्हाका सपोर्ट कोताय. व्हडली खुशालकाय भोगोता. तूं आदार कोताय ते भाशेन. आनी तुमची बरी मागीर एक उमेद उर्बा येता. गोंयां कसली एक हॉट टॉपीक कितें जालें पाकाचे रोखडे कांतर काडटाय ते. कारण हॉट टॉपिकेचेर रोखडे कांतर काडले तेंका व्ह्यूज मेळटाय. पूण तें काम कोन्न दाखयनाय, कांतर काडटाय ते, पूण तें वस्तू कोन्न दाखोवपा जायो. गोंयां केसो इश्यू आहाय, कितें आहा तेजे कोणें कोता. इतल्यान मोगा गोंयकार भाव भयणांदो व्हिडियो काबार कोता. आनी वेलेंगीन सायबिणीचे नदर माराय आनी भावार्थान मागाय, सगळें तारयार पडटलें तुमगेलें. आनी गणपती देखून हांवें जायते चयले दिसान, कोणागे 5 दिसान, कोणागे 1.5 दिसान बुडयले ते. मान बागयता आमगे गोंयां पळय हिंदू भाव भयण आहाय तेका हांव मान बागयता. बांयत पासून ते बाबडे लायणीन हातरांचे उबरात, तरी पूण ते डेंजर. ते बाबडे रावले ते बांयत 2 आसा, ते हातोर उदकां आसताय, कोसळोन देखून पडों शेकताय. तेणी बाबड्यान आपणा सपोर्टा दरी बरी कांय गेली ना, म्हजी काळजां दूख भोगली ते तेशें कोन्न रावले. कित्याक हातोर ते हुगलो आसताय, मोडों शेकताय. तेंचे ते एशेक तेशेक तेंचे हातरांचे लायणीन रावन तेणी बाबड्यान गणपती बरो करून बुडयला. आनी नितळ उदकां एशें कोन्न जावपा जालां. आनी हांवें सांगलो तेशें जालां.
गेले ते पाटी तेज्या पयलीं हांवें जायत कडेन चयलां मेळत ते आडोन बी उरलो उदकां उडयले पूण हे पाटी सलूट मारता हिंदू भाव भयणांक गोंया हांवें तांकां हेजे फेरी बोटीचे वचून तेणी दर्या बरे ते हेजे दर्या बुडयले न्हंयत मागीर बांयत बरे भाशेन हें केलें वालोर ती तुका अशें करून जावपा जाय पूण बॉम्बे आंध्रा केरला पळय जाता न्ही ते आपणागे घरां गणपती जायन गेले पुरा काम जालें वयस मेलो आपणागे मागलो मेळ्ळें अशें आनी मागीर त्या ट्राकां बरोवप मेळत ते शिडोवप गणपती आनी ट्राकांतल्यान वयर सा हातो रबल लुकयताय ते भाशेन मेळत ते न्हंयत उडोवप तें सारकें न्हू जाणें केकल्या न्हू आपणागे बरे भाशेन आपूण हें कुदोवन घरां पळय मान दिला तेसोच आपूण तेका भर न्हंयत भर दर्या बुडयतलो न्ही एकल्यान बुडयल्याय तूं ते गणपती खूंय पडपा नाय गाडये बो नींग बो व्हरों नाकाय तुम ते गाडये मेळत ते शिडयताय आनी ते इन्सल्ट कोताय आनी तुम 10-15 दीस मागलोलें तें सगळें उमती कळशा उदो जालें तुमगे मागलो आनी मेवना इतू देस पेस घरां केलो तो केसलो फायदो ना बरे मांडावळीन करपा जाय आमगे गोंया हिंदू भाव भयण आहाय तांकां शिकाय आंध्रा केरला माड्रास महाराष्ट्रा आहाय तेणी शिकोचें गोंयचें नदर मरे गोंया हिंदू आहाय तेंचें नदर मरे तांकां शिकाय तेंगे विडियो चुयाय ते कितको बुडयताय आनी कितको नितळ उदकांत धुताय ते वालोर दीत तेका हेसो हिंदू भाव भयणांची बेसांव पोटा इतल्यान मुगे विडियो काबार कोता काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू वेरी मच